आमगेल पावर म्हळ्यार आमगेल शक्ती ते आमकां दोळ्या दिसना. आमी ते अनुभवसुका. तशीच आमकां एक विशयावेरी मस्त पॅशन असता. पॅशन म्हळ्यार ही त्या मोग नावे उमाळो म्हणटाची. ह्या पॅशन आमकां आमगेल जीवनांत मुखार वचाक वाट दाखयता. शक्ती, पॅशन आनी ताजे वटूची उद्देश आस म्हण जाल्यार चांग उद्देश आस म्हण जाल्यार ते आमगेले जिवनाचे प्रवासाक एक अर्थपूर्ण आनी प्रेरणादायक प्रभावी जावन आमकां वाट दाखयता वता. वय आज आमगेले वाहिनींतू आमगेलो टसची तसल एक नमन्याचे सोयरे. नमस्कारू विश्व कोंकणी वाहिनींतू सर्व वीक्षकांक स्वागतू. आयचे आमगेले कानी प्रेरणाचे कार्यक्रमाक आमगेलो टसची आमगेल सोयरे बहुप्रतिभाशाली, प्रतिभावान, प्रेरणादायी श्रीमती डॉक्टर श्वेता कामत. शिक्षणांतू MBBS पदवीधरे, पॅशनांतू एक कलाविदे, एक उद्देजकी वय, परोपकारी आनी वेद, मंत्र, श्लोका म्हळ्यार त्रिवळी चेरडूवाले अभिमानी आवसू. डॉक्टर अण्णप कामत हांगेल धर्मपत्नी. वैद्यकी सुकून मॉडेलिंग, बरोवपा सुकून नृत्य, सामाजिक जागृताय सुकून उद्देजकताय ताई डॉक्टर श्वेता कामत ब्यूटी विथ पर्पज पळले तत्व फॉलो करता असच. अन्वेषम हस्तकला स्टोराचे संस्थापकी वय, हस्तलिपी कॉफी टेबल बुक ऑफ आर्ट अँड एक्सप्रेशन हाजी मागशी आशिल्ले सृजनशील शक्ती. आर्तांची JCI मंगळूरू इम्पॅक्ट 2024 गौरवान्वित अध्यक्ष जावन अधिकार स्वीकार केला. वैद्यकीय क्षेत्राचे फार्मांतू गुरुतुसून घेवन उद्यमी, कलाविदे, नॅशनल कॉम्पिटिशन ऑफ मिसेस इंडिया द इंटरनॅशनलाक 2025 प्रशस्ती विजेता वय. हांकां हाजे वटूची मस्त टायटल्स, सब टायटल्स मेळले आसा आनी पेजंटांतूय भाग घेतिल्लो आसा. हांतू मिसेस ब्युटिफूल स्माईल, मिसेस ब्युटिफूल आयज, मिसेस परफेक्ट स्माईल अशी मस्त आनी मिसेस बेस्ट इंटलेक्च्युअल, ब्युटी विथ ब्रेन्स 2022 अशी मस्त सकडे हांकां टायटल्स, सब टायटल्स मेळले आसा. आनी आर्तांची टॉप 5 फायनलिस्ट इन सुपर मॉम तांतूय भितर मंगळूर टीव्हीचे एक अंतो तांकां शीर्षिका मेळले आसा. तशीच तांकां मेळले अवॉर्ड्स आत्मनिर्भर भारत अवॉर्ड आनी ऑलराउंडर इन्फ्लुएन्सर अवॉर्ड, डॉक्टर ड्रायव्हिंग चेंज अंतो इन्स्पायरिंग अवॉर्ड असे सकడే मस्त नमुन्याचे अवॉर्ड्स मेळले आसा. आतां आमी हांगे लागीं उलयतची संदर्शनांतू आनीक मस्त विशय सकడే आयकुया. सुरवेक डॉक्टर श्वेता कामत हांकां आमगेल वाहिनींतू स्वागत करया. श्वेता, डॉक्टर श्वेता नमस्कारू आनी आमगेल वाहिनींतू स्वागत तुमकां. प्रितीन स्वागत. ओके. आतां सुरवेक म्हाका तुमकां इतले सकడే टायटल्स आसाची. एक MBBS डॉक्टर आनी त्रिवळी चेरडूवालो आवसू, परोपकारी, एक कलाकार अशी पुरो आसतना श्वेता कामत कोण म्हणून वळख जाल्यारी एके निमगिलारी तुम्ही कसं म्हण जवाब दितात, कशी डिफायन करताची? एक वर्डांतू सांगतात कशें जाता. सो बेसिकली हांव सांगचें जाल्यार डॉक्टर श्वेता कामत इज अ डॉक्टर फर्स्ट अँड शी इज एन आर्टिस्ट अँड अ मॉडेल. वंडरफुल, ग्रेट ग्रेट. आता तुमकां हे नमुन्या प्रतिभा आसा, बहुमुख प्रतिभा हे आसा म्हणून तुमकां कशी आनी केदन कळ्ळें? सो म्हळ्यार हांव सांदकून पेंटिंग, डान्सिंग त्या मस्त इंट्रस्ट आशिल्लो म्हाका. सो एवरी इयर एन्युअल डे स्कुलांत हांव पार्टिसिपेट आनी करता आशिल्ली. म्हाका एवरी इयर मिगेल कसा म्हळ्यार हांव स्टेजार येवका म्हणून. स्टेजार एन्युअल डे आमी सिलेक्शन करतना हांव वचून हांव येता स्टेजार म्हणून तशी म्हाका डेव्हलप जालें. मागीर
आर्ट मिगेल स्टार्ट जालेले हांव MBBS जॉइन जावचे पयलीं आमकां 2 म्हयने रज आशिल्ले. तेन्ना म्हाका पेंटिंग्स करपाक म्हगेन तशी म्हगेल अम्मा म्हळ्यार तूं वचून पेन्सिल स्केचांनी करी म्हण. जाल्यार म्हाका कसो दिसलें पेन्सिल स्केच इज व्हेरी व्हाईट अँड ब्लॅक सो इट इज नॉट कलरफुल म्हण. सो आय लायक कलर्स. सो हांव म्हाका कलरिंग जाय म्हण सांगून तशी शिकचे सर. तशी म्हाका म्हळ्यार आतां म्हगेले आयडिया ऑफ आर्ट कसो म्हणटा जाल्यार आतां पूर जन स्काय ब्लू म्हण पळयताचे बट हांव पेंट करतना I put all colors possible in the sky. So that's how I like the art creative and put my own thought into it. तशी म्हाका ताजे इंटरेस्ट स्टार्ट जालें. सो वॉट एवर पॉसिबल खंय खंय हें आसता म्हाका करूं जाता. डान्स एक दीस ट्राय केलें. डान्स म्हाका येता. पूर जाल्यार मस्त म्हाका रावचे आशिल्लें डान्सांनी करतना. कडेर ना पूर जाणां करताची हांवें मुखार वचून रबका म्हण तशी म्हाका एक फाटी आर्टिस्ट कडेर डान्सिंग कडेर पोएट्री कडेर तशी विंगड विंगड पोएट्री रायटिंग की पोएट्री रायटिंग रेसिटिंग रेसिटिंग रायटिंग मोर इन कನ್ನಡ. हा खंय तुगेलें स्कूलिंग म्हळ्यार खंयच्या गांवांत उडपंत जाल्यार तशें मुगेल स्कूलिंग पुरा इंद्राळी आनी EMHS उडपी कडेर एक कॉलेज MGM ताज्यात तरी मेडिकल्स आनु अम्मा पुरा ते उडपींतुची. अन्नाल नाव गोकुलदास शೆಣೈ म्हणून अम्माल नाव श्यामलाके आननी ಹೆಬ್ರಿ ಸೈಡ್ ಅಮ್ಮನಿ ಉಡುಪ ಸೈಡ್. ते कडेर कॉलेज मिगेले येनपोय मेडिकल कॉलेज MBBS कಡೆ थंय मिगेले बॉम्बन थंय मेळून कडेर आतां कामत मंगळूरची मंगळूर शिकली. व्हेरी गुड नाईस. बॅक टू मँगलोर. आता एक अभिमानाचे त्रिवळी चेडूवाले हावसू एक असामान्य खंडित ओके एक त्रिवळी चेडूवाला हावसू म्हणून तुमका कशी आकार दिला. फर्स्ट ऑफ ऑल मदरहुड ते कशें म्हळ्यार इट विल चेंज अ वुमन फ्रॉम मस्त रेस्पॉन्सिबिलिटी येता त्या परत चेंज जाता वन्स यू बिकम ए मदर. बट फॉर मी इट केम लायक ट्रिपल. आय नो गॉड्स गिफ्ट एक बेटर सो ते म्हाका आमी म्हळ्यार हाऊ विल आय बिकम आफ्टर मदरहुड ज्या तरी कडेन मस्त कशी करता कशी मॅनेज करता तो ताजे चिके प्रिपरेशन हांव म्हळ्यार वेन आय वॉज इन प्रेग्नेंट आय यूज टू रीड अबाउट लॉट अबाउट बुक्स कशी मॅनेज करता ताजे विशयानी ट्रिपलेट म्हणून सुरू एक ट्रिपलेट म्हणून फर्स्ट मंथ स्कॅनर इकल्ला. सो ते शॉक आशिल्लो आमकां फर्स्ट टाकाची म्हळ्यार तांणी युजली डॉक्टर्सांनी पर एक दोन तांणी म्हगेले डॉक्टर निमगे तस तुका कितले जाय म्हणून म्हळ्यार नोबडी आस्क दॅट क्वेश्चन लायक हाऊ मेनी डू यू वॉन्ट तशें कितें कशें निमगे म्हळ्यार यू हॅव 3 ओन फर्स्ट शॉक आशिल्ले. देन वी थॉट ओके इट्स अ गिफ्ट सो वी विल डू वॉट एवर पॉसिबल. सो अशी जाता we don't have any background of twins or triplets in our family. So we don't have any support. So we said okay our only thought first thing is फराकान फराकान जल्ला कोणाकी पण जेवण असतले त्यांनी एक्सपिरियन्स असतले म्हणून आम्ही ऑनलाईन बुक्स पळयले. So how they manage twins quadruplets multiples आणि कशी मॅनेज करत. So we had a basic idea की okay कशी जाता म्हणून. So when the reality is totally different how it can but at least we have experience ते विंगड असता म्हळ्यार when you म्हळ्यार पुरा जन तीग जने ಒಟ್ಟೂರ್ ಇರ್ತತೆ ते कशी मॅनेज करता म्हळ्यार आम्ही कसं केलं म्हळ्यार कडेरी okay we will see and we'll divide the labor and see how we will can go about it. तू आणि तुगेल बामणा ना दुसरा कडेर कोण कोण हेल्प सपोर्ट प्रजा तशी करून करूया म्हणता. आणि तांकां चंद नाव दवरला वेद मंत्र श्लोक. नाव ऍक्च्युअली आम्ही फर्स्ट डिसाइड केलेले फर्स्ट आमी बामणाने वेद म्हळ्यार वेद कृष्णमूर्ती तशी आमकां. सो वी नो दॅट आयदर इट्स अ बॉय ऑर अ गर्ल मिक्स. सो इट कॅन बी वेदा और वेद. सो नेक्स्ट कोण की म्हणलें श्लोक अंबानी असं तशी श्लोक जाताले म्हण गर्ल जाल्यार श्लोक एक बॉय जाल्यार श्लोक आसले वेद श्लोक जाल्यार आनी मंत्र मात्र वरला म्हण. सो वी So mantra can be boy or a girl. So we thought, okay, it's a unisex name. So we will decide when they're born. Yeah. आता चल्याल नाव कसले श्लोक. Okay. So श्लोक is born first. कडेरी वेदा कडे next mantra with the gap of 1 minute. आता कितले होड जाली त्यांनी आता second standard. घरकडे लढाई जावो मोग की कसं असतं तांकां दे प्ले तांकां पुरे आसा पुरा फिलिंग्स दे हॅव विथ ईच अदर. दे बाईट ऑल्सो दे प्ले ऑल्सो दे मिस ऑल्सो. इफ आय गिव्ह स्वीट टू सम वन एकला दिला रे ताक दिनी तुवें म्हणून ताक कन्सर्न आसा ताणें वायनी म्हणून कन्सर्न आसा. ब्रदर सिस्टर लव इज देयर सिस्टर लव इज देयर सिस्टर फाईट इज देयर ब्रदर सिस्टर फाईट पुरे कॉम्बिनेशन and now more of it is like they play with each other and that is also like pros and cons म्हळ्यार they don't need anybody else to play. त्यामुळे असं तांकां विंगड तिकडे चढून जावची प्रॉब्लेम जाता विंगडा ना
त्या आम्ही स्कूलांतू आम्ही घालताना आम्ही वी आर पुट दम इन सेम क्लास. सो ಕೆಲವು ಜನ ಸಪರೇಟ್ करतात ज्याला वी डिड नॉट सेपरेट अँड वी मेड शुअर आम टीचर सांग कसं म्हणतात विंगड विंगड बेंचर बसकायची सो दे आर अराउंड इन द क्लास सो दे नो लाईक आम्हाला आमका LKG ಅಂತ निघालताना वन वेद आम्हाला ती मस्त रडत अशिली सो बट त्यांना ती सांगत अशिली पण श्लोक आणि मंत्र तुगले क्लासांचा असायची तू कसं नाही ज्याला रे तू तांगेला वचून उरलाय म्हणून सो देन शी नोज दॅट दे आर इन द क्लास सो देन शी लाईक ओके आय एम काम इनफ कशी जात अशिली सो वी गेट द अपडेट्स एव्हरीवन पुरोजने अपडेट दिते असेल ताण तशी केलं अशी क्लासांत अशी केलं त्या माहिती So now they are in the class, but they have different friends. Okay, good, very good, very nice. आणि शिक्षण तो पुरे शिक्षण पडतं की त्यांनी दे डिस्कस ऑन क्लास डिस्कस करून अँड कसं नाही रिसाइट आणि बायपाट आणि मार्क गेले देव तांगेले कसं नाही उल्लोचे होमवर्क आणि कोरका गेले वन पर्सन विल से लोके लेट्स डू होमवर्क म्हणून पुरोजने बघतात आणि जस्ट नोट्स लाईक विषय लाईक आता तुम्ही कसं नमुन्याचे मौली शिकत ऍज चिल्ड्रन चेडवांक त्या म्हणल्यार आमकां मिगेल तसन मेन म्हण सांगल्यार देर शुड नॉट बी नो डिस्क्रिमिनेशन वेदर इट्स अ बॉय ऑर अ गर्ल दे शुड बी ब्रॉट अप इक्वालिटी आय बिलीव इन इक्वालिटी सो म्हळ्यार चडावत कसं असं चला चेडो म्हणून सांगून वचके चड मोग असता ते पर असता सो इट कॅन बी अ फर्स्ट किड ऑर अ लास्ट किड वॉट एवर चल म्हणजे चड इम्पॉर्टन्स दिवचे आणि पर असता सो आय हॅव मेड शुअर हुएवर आय हॅव मेट ऑर हुएवर हॅज कम टू सी द चाइल्ड आय सेड नो डिस्क्रिमिनेशन यू हॅव टू ट्रीट देम इक्वली बिकॉज वन थिंग दे आर born at the same time and they are of the same age so there is should not be any discrimination in love for either the boy or the girl त्या एक अशानच and they will also know that okay we are all treated equal आता चालल्याने लूटी केलं म्हणून सांगून हक्कीचे चढ मोग करते तर असं असं ताण केलेलं नसून पण चिल्ल्यांका तुम्ही तर ते 3 तानच केला नसून so what I say is for the girl is that if the boy does harm you or if he fights with you fight back you will not keep quiet because see this will help you when you go outside nobody will make sure they'll harm you त्या कसं म्हळ्यार nobody I don't like injustice so ते right अशें पुरो wrong अशें पुरो when somebody fights values when somebody fights back it's like they have their own self respect as well so nobody tries to harm you so that is what I try to teach my kids. Very good, very nice, good thought. आता एक आवय एक वैद्य आणि एक कलाविद त्या विशयांत आम्ही मागीर येतात आता तुम्ही तीन या विशयांत कशी समतोलन करून वरतात त्या म्हळ्यार आता समतोलन करूचे कशें जाता जाल्यार हाऊ आय बॅलन्स इज आता म्हगेले हांव वर्किंग वुमन सो आय वर्क फॉर ए फार्मा कंपनी वर्क फ्रॉम होम सो मंडे टू फ्रायडे इज माय जॉब प्रोफाईल सो हांव कशें करता म्हळ्यार फर्स्ट आय गिव प्रिफरन्स टू माय वर्क and then संजे म्हगे चेडो स्कूलांतलो नेतरी I will shut down my laptop around 6 o'clock or 5:30 and make sure that till they sleep around 9:30 I am totally with them. So after they sleep if I have some work pending still असल्यारी काम करता नाही जाल्यार म्हगेले आर्टाचे विंगड कसं असता विंगड कसं करेत हॉबीज त्या परत नंतर दोन जातरी तेन्ना हांव करता ना जाल्यार सॅटर्डे संडे एनिवे आय हॅव ऑफ सो दॅट टाइम आय मेक शुअर आय मॅनेज so that everything is given importance आज every day I don't do art but every day I work so whatever is due today I will make sure that's why maka planning I do it in the night so भाई कसं असतं त्या फर्स्ट प्लॅन करून accordingly I set my day okay very so it doesn't hamper with anything तुम्ही एक टाइम मॅनेजमेंट वेळ सदुपयोग जातचे like I have only 6 limited time and I have to manage everything at सकाळी स्कूला वेळार I cannot sit and start working so I have to make sure they are going to school and on the time at म्हळ्यार पुरोजनचे एक child असता they will have 1 hour time to get ready one child but we have 3 we have to get ready in the same time correct so that management so very important नीड ऑफ दॅट तो आमगेल्या घरांत कशी म्हळ्यार चेडो आमकां ड्रेस घालचे पांती घालचे पुरो हांव करचे कुकिंग आमगेले बामण करता सकाळी ब्रेकफास्टाक सो व्हेरी नाइस अँड मेक शुअर सपोर्ट विथ ईच अदर व्हेरी गुड भारी विषय भारी छान विषय आता तुम्ही एक मदर्स मिल्क डोनेशन वयरी काम केलेलं आसा उलयलें आसा ताका प्रेरण कसलें आनी कशी तुमकां मना आयलें सांगितली त्या म्हळ्यार फ्रॉम सेल्फ एक्सपिरियन्स मी केले डिलिव्हरी जाल्ले बेंगलोरांतू दे प्रिमेच्युअर डिलिव्हरी जाल्या तेन्ना ऑलमोस्ट 7th month आणि 31 days तशी कशी असते ना ऑलमोस्ट 8th month जायनी आशिल्ले सो वेन दे वर बोर्न 8th month कंप्लीट जायनी सो तांकां
म्हाका ब्रेस्ट मिल्क नाशिल्लें तांकां चेडवांक दिवच्याक सो तेन्ना म्हगेले पिडियाट्रिशनान म्हणलें थंय बेंगलोरांत एक अमारा म्हणून एक मिल्क बँक सेटअप केलेलें तांणी म्हणलें ते नवे सेटअप केला आतां तुमगेले तुमी तांणे ब्रेस्ट मिल्क तांणी डोनेट करून आसता ते पॅस्चरायज आनी करून ते क्लीन करून घेवन तुमकां चेडवांक दिता तुमकां ओके जाल्यार तांकां सांगता म्हणल्यार तांणे सांगलें सिन्स वी डोंट हॅव ब्रेस्ट मिल्क अँड बी know that the importance of breast milk for the baby and especially premature anka it is more important because nutrition pura milta so we said okay and ಚಡುವಂಕ ತನ್ನ ಹಡಸುರ್ ಕೆಲೆ ಡೈಲಿ 9 10 bottles so they were in NICU for 1 month so 1 month astana tanka that is actually up till 6 months only breast milk is given but at least the doctor said tum kin the hospital ake asta pada tedorte tumi te breast milk diyachi tangele donor milk so we agreed and we said so tank like jelle cheduvanka and they grew up and they had well immunity good jelle so discharge avte tani dil namka so after that then we shifted to formula so but then it was they were healthy enough ब्रेस्ट मिल्क तशी त्याचे एक महिना शिलिंग की 1 month एक महिना 1 month अशी so तांकां प्रिमॅच्युअर ಅಂತ तांकां ते मेळ्ळा लायक आय एम रियली थँकफुल टू हुएवर द मदर वॉज अँड हू डोनेटेड हर ब्रेस्ट मिल्क त्याला म्हणारे तांत मिसकन्सेप्शन्स आहे असं कसं म्हणा त्यांनी कोणाला की दूध आमगेल चढाव दिचे ना तसल मिथ असता बट ऍक्च्युअली आय डोंट थिंक दॅट शुड वर्क बिकॉज ಕೆಲವು ಜನ कसं म्हणा एक्स्ट्रा दूध असते ಕೆಲವು ಜನ ಅವಸುक आणि जस्ट उडयताची बट ऍक्च्युअली दॅट इज गिवन प्रिमॅच्युअर इट इज लाईक कसं म्हणतात प्रसाद म्हणतात आपला तशी ते इट इज व्हेरी मच एसेन्शियल वेरेवर दॅट इज नीड यू कॅन गेट फॉर द बेबी सो ते एक सॅक्रिफाईस नाही ते एक करुणा नवा सो इफ यू कॅन शेअर आणि कसं अनेक कसं मित असतं म्हणणार हा निगेल दूध विंगडा दिल्यावर निगेल चरडा होऊन जाता म्हणून ऍक्च्युअली तर तसं जाय ना बॉडी विल रिप्लेनिश इट्स जस्ट सेम लाईक ब्लड डोनेशन वन्स यू गिव्ह ब्लड अँड दॅट बॉडी विल रिप्लेनिश सो सेम वे मिल्क विल कम फॉर द बेबी सो देर इज नेव्हर शॉर्टेज फॉर युअर बेबी सो इट इज अप टू यू म्हणा तुम्ही डोनेट कर का म्हणून दिसल्यावर तुम्ही डोनेट करता तशी सो अँड फॉर अ गुड काउज येस येस अँड प्रिमॅच्युअर बेबी सांगता मस्त हेल्प जाता अँड इट विल सेव्ह देम म्हणल्यार लिटरली सेव्ह देम म्हणल्यार अदरवाइज दे मे डाय ऑल्सो बिकॉज ऑफ मालन्यूट्रिशन सो दॅट इम्पॉर्टंट इट इज फॉर ताजे नीड कळेला ना एक जनाक अवेअरनेस मस्त जनाक ಗೊತ್ತಾ म्हणल्यार ब्रेस्ट मिल्क डोनेट करेत म्हणून गोत आसना अनेक डोनेट केला लास्ट आम्ही घेवेत म्हणून गोत आसना सो दॅट लिंक इज ब्रोकन सो दॅट अवेअरनेस क्रिएट केल्यार तांकां ऍटलिस्ट यूज जाता मस्त यूज जाता ऍटलिस्ट हॉस्पिटल असताना हॉस्पिटल म्हळ्यार हॉस्पिटल आणि कोण दवर वय क्लीन प्रोसेस इज व्हेरी क्लीन फॉर दॅट अच्छा व्हेरी गुड आता तुमगेले कला विषय आणतोला कला प्रदर्शनांत पुरा भाग घेतिल्लो सर हांत तुमकां स्पर्श केलेलो क्षण खंयचे तुमगेले कला म्हणून दाखोवची सो हांव पेंटिंग्स आनी पुरा सांतलाने करता आशिल्ली तो तशी थोडे कित्याक नेचर एब्स्ट्रॅक्ट नेचर तसले पुरा करचे स्टार्ट केले त्या करून घेत तरी म्हाका कसं आयडिया म्हळ्यार हांव नुता पेंटिंग करून जस्ट सेल केलो पुरा सेल केलं डायरेक्ट कडेर आनीक म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी आयले ते आर्ट फॉर चॅरिटी म्हळ्यार यू कॅन डोनेट युअर पेंटिंग्स अँड वॉट एवर द सेल प्रोसिड्स विल गो फॉर चॅरिटेबल कॉज तशी ते म्हाका केक आयला येनपर्यंत एक आशिल्ले तो आय डोनेटेड माय पेंटिंग अँड द सेल प्रोसिड्स वेंट फॉर एन ओरल कॅन्सर पेशंट एक जाल्ले कडेर बेंगळूर आमचो आर्ट फॉर चॅरिटी म्हणटा आनी मस्त आर्टिस्टांक आनी आपूण तुमगेले पेंटिंग्स आनी असल्यार डोनेट करायची ताजी प्रोसिड्स आमी ऑर्गनायझेशनाक आनी दिताचे सो दॅट वॉज लायक एटलीस्ट माय टॅलेंट इज बीइंग युज्ड फॉर समथिंग एल्स फॉर पेशंट्स आनी म्हणटा आमकां इट कॅन एटलीस्ट 100 रुपीज अशें पुरो 500 अशें पुरो कितले अशें पुरो बट इट्स हॅपी फिलिंग दॅट एटलीस्ट टू समबडी एल्स ब्रिलियंट तुगेले खुश जाल की तुगेले निमित्त कांय पुढे जाता लायक विषय आता तुमगेले उद्देजकता हाजे विषय अन्वेषम ते एक बुटीक आपशी चड ह्या सूर करूक दृष्टिकोन कसो अशें म्हळ्यार पेंटिंग्स आनी पर म्हाका मस्त इंट्रस्ट आसा आर्ट क्राफ्ट ते पळय सो आज हांव एक मुगेले एक एंटरप्रेनर जावंक म्हणजे म्हाका आशे आशिल्ले ते म्हळ्यार मस्त सकट पळयत आसता सो वाय नॉट मी वाय ऑल्सो वाय कांट आय ट्राय दिस ताका नांवाक अन्वेषम म्हण सांगल्यार AN स्टँड फॉर अनप्पा SH फॉर श्वेता अँड श्लोक VE फॉर वेदा अँड AM फॉर मंत्रा वाव लायक पार्ट ओके अन्वेषम नाईस तशी ह्या पेंटिंग्स आणि हँडीक्राफ्ट न्हू घरकडे तुलने करतात एक्झिबिशन्स आणि पुरा दवरतात आणि गिफ्टिंग सोल्युशन्स विथ द सोप स्क्रब्स तसल ते कोण गिफ्ट हॅम्पर्स तशी पुरा स्टार्ट केला ते म्हळ्यार फुल टाइम करू जायना सो वेन एवर पॉसिबल आय एम ट्रायंग टू डू इट सो बिकॉज आय हॅव टू हँडल इट ऑल अलोन करेक्ट आणि तुम्ही ऑर्डर्स असला दिता की ऑर्डर्स असल्यार घेताची ओके लाईक एंटरप्रेनरशिप येस इतले सकडे असतं तो बरोच एक भारी इंटरेस्टाचे आसा म्हणून आयकलेलें आसा
फॉर एक्झाम्पल कसं ते विश्वव्यापी वय आणि कर्नाटका टुडे मॅगझिन सारखं येतो आर्टिकल्स बरेल वय हाजी विषय थोडे सांगता की ಸೊ ವಿಶ್ವವ್ಯಾಪಿ आणि ಕರ್ನಾಟಕ ಟುಡೇ ಅಂತ ಬೇಸಿಕಲಿ ಹೆಲ್ತ್ ಆರ್ಟಿಕಲ್ಸ್ ಬರೀತಷ್ಟೇ ಹ್ಮ್. ಸೊ ಕರ್ನಾಟಕ ಟುಡೇ ಅತ್ತ ಬರೀತ ನಾವು ವಿಶ್ವವ್ಯಾಪಿಕ ಮೇನ್ ಮ್ಯಾಗ್ಝಿನ್ ಬರೀತಾ ತಂತು ಹೆಲ್ತ್ ಆರ್ಟಿಕಲ್ ಲೈಕ್ PCOD ಡಯಾಬಿಟಿಸ್ ಹೈಪರ್ ಟೆನ್ಷನ್ ಕಡೆ ಅಲ್ಝೈಮರ್ಸ್ ऑटिझम कॉमन डिसीज कॉमन डिसीजेस टॉपिक सर बरते म्हळ्यार कसं म्हळ्यार चढाव जनक ताजे अवेअरनेस आसा म्हळ्यार कसं म्हणून गोष्ट असतं वेगळी गोष्ट असतं ಕೆಲವರಿಗೆ तांकां मागील बरोच उद्देश कसा म्हणून सांगल्यार एटलिस्ट इफ दे नो वॉट द डिसीज इज अबाउट आणि मेडिकल कंटेंट अरी बरोचे ना लೇ ಮ್ಯಾನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಅರಿ ಬರುತ್ತೆ ಜಲ್ ಸಿಕ್ಲೆ ಐ ವಿಲ್ ಟ್ರೈ ಟು ಬ್ರಿಂಗ್ ಇಟ್ ಟು ದ ಮೋಸ್ಟ್ लोकल पीपल कॉमन अंडरस्टँडिंग मिगेल उद्देश कसा म्हळ्यार एटलिस्ट इफ यू कॅन रीड द आर्टिकल अँड यू अंडरस्टँड वॉट इज द डिसीज इज अबाउट एक भंय वता एक दोन्हीची कसं म्हळ्यार ओके दिस इज तुमकां असं झालं फॉर एक्झाम्पल अल्झायमर्स आता हांव आर्टिकल वाचिला मिगेल्या आज्याक जेव्हा कोणाक एकल्याक तसं सिम्पटम्स तुका ऐकलं ताका विसरत म्हणटा तो थंय वतान ताका खंय वाट चुकता म्हणटा कसं म्हणून कळना एके पाटी कसं उलयता तेन्ना तुका एटलिस्ट यू कॅन कोरिलेट दॅट ओके अल्झायमर्स आसतलें म्हण सो एटलिस्ट यू कॅन गो टू द डॉक्टर अँड अर्ली ट्रीटमेंट कॅन बी गिवन फॉर दॅट पेशंट So he may not be, patient may not be able to identify, but at least ಗೊತ್ತ ಶಿಲ್ಪನೆ ಅಶೇಷ ಅಷ್ಟಕ್ಕೆ ಸರ್ಚ್ ಮಾಡಿ ಅಲ್ಝೈಮರ್ಸ್ ಅಷ್ಟ ಪೂರ್ವ तुम्ही डॉक्टरला वचून क्लिअर क्लिअर करूयात एक प्रिव्हेन्शन घेऊयात आता ओबेसिटी म्हणलं ओबेसिटी आणि ताका कसं करूयात आम्हाला ट्रीटमेंट स्पेसिफिक बरं आहे ना म्हळ्यार they should not take that this treatment works for me that doesn't work Yes. different patient different treatment Right. so at least I will tell the basics like lifestyle changes कसं करूयात वॉकिंग करूयात तसं पुरे कसं बेसिक्स असं त्या बरं येतं and for further discussion on the treatment you need to consult your doctor डॉक्टर्स करेक्ट because that patient specific असतं काय कसं एक्झॅक्ट ट्रीटमेंट बरोबर जायना ते सो एटलिस्ट तांची अवेअरनेस असल्यार ओके ह्या असं डिसीज म्हणून अवेअरनेस असल्यार आमकां तुमकां सिम्टम्स असल्यार एटलिस्ट यू कॅन आयडेंटिफाय युअर सेल्फ अँड यू कॅन गेट द अर्लिएस्ट पॉसिबल ट्रीटमेंट सो दॅट इज ट्रू आणि ते चिकित्सा तिथले प्रिव्हेंशन इज बेटर दॅन क्यूर एक्झॅक्टली एक फाटी कळतं ना चिकित्सा त्या अवेअरनेस चिकित्सा तिथले इम्पॉर्टमेंट असता करेक्ट व्हेरी नाईस आणि एक तुमगे मॉडेलिंग विशयांत एक वैद्य जावन मॉडेलिंग करता आसाची त्यातून तू कसं पुरा चॅलेंजेस फेस करता बरं ओके सो फर्स्ट डॉक्टर जाऊन मॉडेल म्हणताना इट इज लाईक टू डिफरंट फील्ड्स डॉक्टर इज डिफरंट अँड मॉडेलिंग इज एक टाइम मॅनेजमेंट करू का दोन्हीचे आणि कसं म्हणारी तू मॉडेलिंग कसं लावायचे तसं क्वेश्चन येतात तू मॉडेल जाऊच्या कसं असं तू गेल्यावर एक मिगेल मेन कसं म्हणारी माय हाईट इज 5'2" So people think that model means it should be 5'6", 5'7", 5'8". So I want to break that stereotype that anybody can be a model provided you have the interest in it. इंटरेस्ट अँड पॅशन Interest and passion. You can, Yeah. your hard work will definitely pay. So our modeling start केलेलं around 2010 ಅಂತ ಫಸ್ಟ್ ಮಿಗೆಲ್ ಬಮ್ಮ ಕಲಾಮಂದಿರ ಅಂತ ತೈ ಜತ್ತ ಚಿಲೆ ಬೆಂಗಳೂರು ಅಂತ we were just passing by and then we thought okay why don't we give an audition म्हणते मिसेस कर्नाटक ಅಂತ पार्टिसिपेट केलेलं त्यानंतर I did not I got 4th place त्यांना मग म्हणले ओके आय कॅन ट्राय इन द फ्युचर म्हणून तशी मस्त पेजेंट आणि पार्टिसिपेट आणि कोर्नो लास्ट 2025 it's like 20 almost 15 years so Mrs. India window my dream was like I had to represent India on an international stage so I got that opportunity when I was part of the TIGP म्हणून एक modeling agency सांगेल through so India represent करून Mrs. India International Mrs. International US and jalal so I had the opportunity to represent India on a global stage that 45 प्लॅटफॉर्म गुड प्लॅटफॉर्म 45 contestants अशिल्ले and it was tough. I knew I will not going to win but at least being there representing India tani Indian contestant म्हणून सांगताना that is the best feeling ever I have had. व्हेरी गुड खुशी झाली त्याला एक एक्सपिरियन्स मिळाले आणि कसं People will talk a lot so Miguel कसं म्हणून सांगला रे कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना तो इट डजंट मैटर तुम्ही केल्लारी उरले त्याची करणी जल्लारी उरले सो इट इज बेटर यू डू समथिंग अँड पीपल हॅव समथिंग टू टॉक अबाउट एक्झॅक्टली सो ऑपोजिशन असता म्हळ्यार सान चढून सान आशिल्लींची त्यांना चढून वचून घेवन तूं हक्क आनी परत मॉडलिंग आनी परत वता म्हण बट वॉट इज माइन इज दॅट ऑपॉर्च्युनिटी कम्स ओनली वन I would like to grab that opportunity. So children will be here. Everybody is here. So I'm not leaving them. केअर घेवच्यात ना Then nannies, husband, family, mother-in-law, everybody is there. It is not that I am gone forever. Just that some timings I need to adjust and I come back. But I feel that everything is important. I cannot just let it go. And ಕೆಲವು ಜನ್ಮಗಳಲ್ಲಿ ಚಡೂನ್ ಹೊಡೆದಿರ್ತಾರೆ तुम्ही participate करत नाही. You never know whether that opportunity will come back again or not. then तुगेले एज डाऊन असता Right. So I did not put on hold on anything just for the sake of the kids. I felt that okay, this is my day. I have to do it. So I did it. येस
ट्रू मॉडेलिंग तुका कसं अर्थ दिता मॉडेलिंग पीपल कसं म्हणता युजली थॉट प्रोसेस कसं म्हण सांगल्यार मॉडेलिंग इज व्हेरी इझी अँड इट इज नॉट ऑफ एनी इम्पॉर्टन्स त्या एक थॉट प्रोसेस आणि इट्स लाईक बट मुगेल कसं म्हण सांगल्यार इट इज नॉट इझी not everybody can become a model. You may have the figure or you may have anything, but it is like that must discipline असतं, hard work असतं, understanding असतं, analysis असतं. See, you मक्क कशी परगोत असणार मिंगडी पेजेंटचा पार्टिसिपेट केला, so I know like and every pageant will give you a personality development, something you will improve on that. आता for example आता कॉम्पिटिशन असं म्हणते क्वेश्चन आन्सर राऊंड नंतर आमकां टाइम लिमिट असता, सो वॉट एवर आय वॉन्ट टू टॉक आय नीड टू टॉक इन दॅट पर्टिक्युलर टाइम अँड इट इज इक्वल फॉर ऑल. जस्ट बिकॉज आय एम अ डॉक्टर दे वोंट गिव्ह मी एक्स्ट्रा मिनिट्स और एनीथिंग. सो हाऊ मच कॅन आय इम्प्रेस, हाऊ मच कॅन आय टॉक अँड हाऊ सबस्टन्शियल ऍक्टिव्ह म्हळ्यार कितले उरलो कंटेंट शुड बी व्हेरी गुड. सो तेशें प्रिपेअर करतना it will help you to communication develop jatta, personality develop jatta, how stage are raptana you can't be timid, you have to be strong. And you confident, if you are sad you cannot show it on your face, you have to be smiling tempera asta. And stage presence, because ramp walk is hardly 30 seconds or 40 seconds. When you walk on the stage everybody is focusing on you. So at that point in time you कसं दिसतं म्हणता okay everybody is focusing on me, and that 30 to 40 seconds is all that matters. साद मागीर तू backstage तू कसा केला रिता it is all okay. So that passion तुगेल everything is on crystal confident तुगेल the whole body personality is shown in that 30 to 40 seconds. Yes, and you are judged. Right, true. Like एक and people usually तन्नी पूरा जनाने विन जाताना पूरा पोळोचे tip of the iceberg, but what goes underneath it, there are a lot of things that goes underneath. So because of all that hard work that only the tip of iceberg is seen. When somebody wins, oh yeah win झालं okay दिसले ना मॅम म्हणजे दिसले ना माझे मार्क्स कितले बरं प्रिपरेशन असं हार्ड वर्क एफर्ट आज हिल्स घाल का आत मिसेस इंडिया इंटरनॅशनल कनी आम्ही 6 inch हिल्स घालून आम्ही वॉक असता फुल डे, not the 2 inch or 3 inch. But viral modeling स्थानी पर ऊन असतं शिला कितले 6 inch and walking throughout the day is not easy. वय मस्त And you walk straight, you should not wobble or you should not fall. प्रॅक्टिस दिता आता का जावेत लायक विषय तुगेले इनर ग्रोथ विचारता जोटोची लायक विषय. आता तुगेले अचिव्हमेंट्स पुरा विचार करताना तुका टायटल्स मेळ्ळा, किरीट मेळ्ळा, आता ह्या पुराय हाची भायरी कसं म्हण दिसता तुका? किरीट टायटल्स ऑन द स्टेज ओके, आउटसाइड भायरी कसं म्हण दिसता? म्हळ्यार इट इज लाईक रेस्पॉन्सिबिलिटी, एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दॅट आय हॅव वन द टायटल ऑफ सो अँड सो थिंग, सो आय हॅव टू मेंटेन दॅट स्टेटस अँड द डिग्निटी ऑफ दॅट पर्टिक्युलर टायटल. सो वॉट एव्हर आय डू इट शुड नॉट हॅम्पर द टायटल. एक दोन्हीची कसं म्हळ्यार दॅट गिव्स यू व्हॅल्यू इन युअर सोसायटी. And those who understand the pageant ताजे आशा पुरो नाही म्हण जाल्यार समज it like what I feel is it will build my profile, it diversify into विंगड आणि म्हाका कुसना खुशी म्हळ्यार I opportunity घेतले कितले हार्डशिप आशा पुरो I took the opportunity and I shown on that stage म्हळ्यार त्या म्हाका खुशी हवय खंडित एक हॅपीनेस या कंप्लीटेड वी हॅव डन इट म्हणा व्हेरी नाईस. आता या मान्यता आहे पुरा मेळ्ळे हाजी वटूची रेस्पॉन्सिबिलिटी कशी चढली तुमगे? रेस्पॉन्सिबिलिटी कशी चढता म्हणटा ते टायटल वेरी डिपेंड असतं, खंयची टायटल मेळ्ळा ताजे वेरी. मिसेस ब्युटिफुल आईज, मिसेस ब्युटिफुल स्माइल, एक स्माइल पण आहेत की ब्युटिफुल स्माइल, सो स्वीट, ग्रेट. येस. सो त्या एक कसं जात म्हळ्यार आणि एक कसं जात म्हळ्यार तो जितले पर पेजंटचा पार्टिसिपेंट कोण असेल टायटल्स आणि मेळतना यू बिकम मोर हेल्थ कॉन्शियस, यू ट्राय टू इनकॉर्पोरेट एक्सरसाइजेस डायट त्या पुरा इट बिल्ड्स एव्हरी पेजंटांक थोडे त्यांनी दिता इन्फॉर्मेशन दितात ह्या फॉलो करत म्हणून पुरा दितात जाल्यार इट बिकम्स अ हॅबिट. You may not have done that before, but at ह्यात green tea पिवका त्याला ह्या पिवका ते तुमका you may like it or you may not like it, but after a certain while it becomes a habit and you are slowly you become more health conscious. कसला म्हळ्यार if you are little less then there will be somebody else who is more competing than you. So when you see other contestant you feel that okay I have to level up. त्या एक गेम येताना तो you will automatically your body language everything will change. So the level raise जाता. Yeah, confidence level. Confidence is the first thing. Whether first initially म्हळ्यार not everybody is perfect. त्या एक असं body figure and mother जातारी and comparing a mother to a miss category contestant is totally different. Then
being a mother, you will have some insecurities. Amigel figure it may not be the perfect for modeling, but it is not about whether you have a perfect figure or not. It is about whether you can carry that figure or not on the stage. Even though with the imperfections, you can carry that figure on stage and you shine more than the miss. Yes. आमकां मला त्या कॉम्पिटिशन असता मिस आणि मिसेस कॅटेगरीन तशी we are not competing against each other, but when we are कॉम्पिटिंग विथ द सेल्फ म्हणे self नाही बदल ते जाव कजलेले आज आम्ही विंगडाल उठू कॉम्पिट we become more and more confident being on stage. कॉम्पिटिंग विथ द सेल्फ ते खंडित एक अगत्यशील वस्तू पुरा जनाक आता तुम्ही इतले नाही नृत्यान तुम्ही भाग घेतलेलं असं नृत्य डान्स सो हाजी ಬಗ್ಗೆ सांगता हे तुमका नृत्य कसं भूमिका करता तुमगे लाईफान नृत्य म्हळ्यार it's like anybody can dance. What is my thought is anybody can dance, but आम्ही परजन डान्स करता आम्ही मिळाल कते डान्स हांव एटलिस्ट हांव डान्स करचे मिळाल कते नाही हांव मिगेल कते डान्स करचे I feel happy, I feel nice, I feel relaxed. So that is the reason I start dancing. So I आत्मिक बॉलिवूड बेली डान्स ते वेस्टर्न डान्स ते पुरा करता पण क्लासिकल हांव शिकनी तो बट I love to do someday classical dance. So semi classical तसल पुरा करता. So whenever I dance, I feel like a dance is just it's like therapy. You feel light, you feel nice. That is what is about dance. आणि तशी आम्ही एक टीम केलेलं असं टीम देसी बीट्स म्हणून त्या टीमान तो आम्ही मॉम्स आणि किड्स आम्ही 3-4 जण मॉम्स असायची तांगेल पुरा किड्स आम्ही सर्वून घेऊन आम्ही डान्स परफॉर्मन्स दिलेलं आम्ही हंग फूड फेस्टिवल आम्ही जात ते मंगळुरा ते आणि डान्स परफॉर्मन्स दिलेलं करेरी वेजरोळी वय आमगेल मिगेल सर डान्स तांग पुरा जण तशी तांके डान्स त्यांगे ना म्हणता ज्याला ना सांग ना करू कण त्याची तशी मग डान्स एक एक्सपोजर जाता अलॉंग विथ दॅट एक्सपोजर संगीत कसं लिव्हिंग संगीत दोळतेच काही नाही तो मला तांका इंटरेस्ट येऊ का अंक बैडमिंटन तशी स्पोर्ट्स सांगल सो डान्स कसं म्हणणार when you are on stage I am chadawat so I prefer solo dancing because solo will give you the one thing is the whole stage and you try to own the stage. So tank chadovanke tanka stage argaltana solo chadgalta kasama then they know they get more confidence being on the stage, so that will reflect in their body language tank they become very more confident going to stage and tank kasane bhayi asana tanto tashi so that's how I do लाईक विषय तशानो त्या एक तुमका कॉन्फिडन्स आणि हॅपीनेस मोर ओव्हर नृत्यानिमित्त तुमका ते जगता म्हणून तुम्ही स्पष्ट केलेलं असत व्हेरी नाईस आता JCI ಮಂಗಳೂರು ಇಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್ 2026 मारी 2024 पैच पैरी जानेवारींतू तुम्ही अध्यक्ष जावन सिलेक्ट झालेले असतात हाजी विषय सांगता हाजी जावन तुम्ही रेस्पॉन्सिबिलिटी कसं कसं असतं म्हणून JCI म्हळ्यार ज्युनियर चेंबर इंटरनॅशनल सो बेसिकली त्यांनी 18 to 40 years तांका यूथाक त्यांनी एनकरेज करून घेऊन तो पार्टिसिपेट तांतो मस्त ट्रेनिंग्स तांते पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट स्किल डेव्हलपमेंट त्या पुरे कोणाक दिता ते मेंबर्स ऑफ JCI सो तांका पुरो ऑपॉर्च्युनिटीज आणि पुरा मस्त तांगेले झोन लेवल कॉन्फरन्स कडेरी मस्त बेसिकली तांगेले मस्त ट्रेनिंग्स ट्रेनिंग्स इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ झोन ट्रेनर तसल पुरो स्पीच क्राफ्ट इफेक्टिव्ह कम्युनिकेशन स्किल्स तसल पुरा ट्रेनिंग्स आणि पुरा मस्त सो इफ यू आर अ मेंबर ऑफ JCI so then you will get all these benefits. So ह्या पटी हांव प्रेसिडेंट जावन आमगेल म्हळ्यार बँगलोर इम्पॅक्ट ऑलमोस्ट 8 years तुलन चलता सर हांव 8th प्रेसिडेंट सो 8th प्रेसिडेंट जावन कॉंग्रॅच्युलेशन्स बाय द वे या सो हांव युजली प्रेसिडेंटशिपा खंयचे वच्चेनी आशिल्ली सो तांणी निमगेले वाय डोंट यू ट्राय वी कॅन बिकम अ प्रेसिडेंट म्हण सो हांव सांगलें ओके लेट मी ट्राय बिकॉज दिस वॉज नॉट देयर इन माय CV सो लेट मी ट्राय बीइंग अ प्रेसिडेंट फॉर दिस इयर म्हण सांगेन सो आज जावन कशें करतास म्हळ्यार हांव आज खातीर I have planned the whole year activities. Every month and something for the community and something for the member. So for this month, National Girl Child Day येता so ताजी खातीर आमी स्कूलान तो भारत अकॅडमीन आमी National Girl Child Day celebration प्लॅन केला तशी every month something or the other I am planning for the whole year for the members and as the community service also as well. आज वटो आणि एक रेस्पॉन्सिबिलिटी तुमको चढ़ असत लाइक I don't feel it as a burden because I enjoy it. Yes, enjoy. You enjoy the process. तू तर प्रोसेस तू एन्जॉय करतस तेन्ना आमकां कसले बर्डन म्हण दिसना करेक्ट वंडरफुल आता इतले पुरा आमी तुमगेले साधना ಬಗ್ಗೆ उलयलींची अनेक एक विषय हांव आयकलेलो प्रकार वासरीन तू तुमकां रंदप करची म्हणून बारी खुशी म्हणून एक आयकलेलें आसा हे विषय कसं तुमकां दे अशी एक निमित्त रंदप करची म्हळ्यार तुमकां ते सृजनशीलताय तुमकां दाखोवची की
मना एक नेಮ್ಮदी म्हूण दिसता की तुमकां तुम्ही घरांत वटूची प्रीती वांटूचे म्हूण दिसता. Actually particularly main chef Miguel Bomano, I will say Help support him. support. Okay, okay, okay. But still, a So, cooking channel and cooking, yeah, cooking channel antu ಕೆಲ್ಲ ಆಮ್ಗೆಲ್ ವಾಸರಿ ಕೆಲ್ಲ. right. So ತಕ್ಕ but how cooking, I'm not so particular about cooking. I am fine with anything to But eating, eating. Yeah, eating is like very particular. particular. Okay, So, good. so तशी असताना since I explored different field, why not cooking try करूया म्हणलं तशी cooking show coaching try केलं. So I do sometimes, but I like to create नवे नवे डिशेस एक्सप्लोर करते नॉट द कॉमन रुटीन तसं आता चीज केक आणि कुकिंग विदाउट फायर तशी चीज केक कशी करते तशी विंगड विंगड डेझर्ट्स तसल पर इझी अँड टेस्टी. दॅट इज द फर्स्ट थिंग विच आय लुक फॉर. सो तशी ट्राय केलेलं असतं. आमगेले कोंकणीज डिशेस दाळी तोय त्या पुरा इष्ट असतं. दाಳಿ तळी पत्राड त्या पुरा इष्ट असतं. मस्त इष्ट करता केल्यार खाता. दाಳಿ तळी करता पत्राड मस्त करता जलरी. I like all company dishes. It is like a comfort food. Correct. So you feel very happy. ಎಲ್ಲೇ ನಾಮುನ್ನ Na. correct. So but I like to, I mean, minga disha chikashi I like traveling. So I travel kartana, I like to try the local cuisine. So local cuisine and vinga taste local culture. When you understand the culture and try the different local cuisine, so you feel like you want to try. Ekash experience ayil manari maka company kamatuna maka Denmark petelal tani 2 महिने ते रबचक. Then रबिल त्यांना त्यांची डेन्मार्कचे डिशेस तांगेल पुरा फूड ते पुरा त्यांची टीम म्हाका गज्जले म्हाका मस्त कुकिंगाचे मस्त कसं नाम. सो त्यांनी म्हाका स्पेसिफिकली डेन्मार्कचे बुक दिले कुकिंग रेसिपीची. ह्या वच्चू न्हू तुगेल बमनाल करेन पुरा रेसिपी करेस आणि तू खाल्ला कितलं लायक असं बट सो ते आम्ही हाण आम्ही पुरा ट्राय केले डिशेस ट्राय करून ताजी फोटो आणि काढून तांक पटायले. सो व्हेरी नाईस. I really felt very loved with the whole team. तसं त्यांनी तिकले त्यांनी केअर घेऊन त्यांनी तांगेल डिशेस आर व्हेरी नाईस. आणि ताई मला त्यांनी राईस आणि हीटिंग राईस आणि खायना. सो दे आर मोर इंटू सॅलड्स अँड मीट. अच्छा तशी the dishes are very nice. आमका राईस सोडून अभ्यास असताना. So almost 2 months I had not had rice at all, only meat and salad. So it was like very nice. आणि मला nice experience. Like आमका राईस सोडून जाता म्हणून तशी त्यावेळेस प्रूव्ह कोण आणि without rice there are so many other dishes म्हणून तशी लायक कशें आतां एक आमगेले विक्षकांक जेवो आमगेले तरणाट्यांक तांगेले आत्मविश्वासू आनी खोशी खास कोण बायल मनशांक तांकां कशी सशक्त करता म्हणून सांगू शकता. So Miguel believe कसं म्हणणार एक बिलीव्ह इन युअर सेल्फ. वेदर एनीबडी बिलीव्स यू ऑर नॉट, यू बिलीव्ह इन युअर सेल्फ. एक म्हाका एक सरान एक सांगिल्लें असतं कॉलेज असताना, इफ आय से आय कॅन and then I can do it. If others say I can do it, I can do it. If others say I can't do it, still I believe I can do it. So that एक wordings మరి आमगे प्रतिपटी आम्ही कसं करू होता आमगे मागशी फुल सपोर्ट असं म्हणून सांगू जायना. ते केलोपटी असताना ज्याला त्यांना आम्ही ऍक्च्युअली आम्ही ते स्टेप घेऊ का की नका म्हणून आम्ही याला करून घेऊ जातो. केलोपटी रिस्क असतात ज्याला इट डझंट हार्म यू. इफ यू स्टॉप देअर दॅट्स द एंड ऑफ इट. बट इफ यू टेक ए फर्दर स्टेप यू नो वेअर यू लँड. So never be scared of ट्राय करच्यां कसं You can always try. If you don't know, then anyway you are standing there itself, so it doesn't matter. So try केलं निमित्त you may reach somewhere. Yes. So that is one step which we always need to take. And that to take that step you need to believe in yourself. म्हणून आमगे वेरी आमकां विश्वास घेवका जाल्यार मात्र आमकां मस्त पटी कष्ट कोणेय आमके वेळेर बिलीव करनासनाचे जाल्यार तेन्ना आमकां दिसता आमी कोरकावे नाक म्हणटा मस्त हें आसा जाल्यार इट इज बेटर यू टेक द स्टेप दॅन रिग्रेट इट दॅट आज घेवका आशिल्लें आतां घे न्ही म्हणून. रिग्रेट इज मोर एक पटी जाल्ली म्हूण जाल्यार कुकीक नमने हॅपीनेस जाय न्ही जाल्यार एटलीस्ट यू हॅव द हॅपीनेस दॅट एटलीस्ट यू ट्रायड वापस खंडीत मेळटले चान्स केन्ना येता. लायक विशय श्वेता तुगेला उलोवन भारी खूश जालें. आतां एक आनीक सांग क्वेश्चन कसं म्हळ्यार इतली पुराय भूमिका आसा मुक्ताय करता आसताचे आमी त्या दुकान इतली पुरा भूमिकान तुमी आसू न्ही तुम्ही ग्राउंडेड जावन कशी रावतात. jealousy जेव्हा जावका जाल्यार विंगडा आम्ही विंगडा वांगडा कंपेर केल्यार देन वी फील दॅट ओके तांणी जास्त तांगेले मस्त आसा आमगेले ना म्हणून यू कॅन फील jealousy. बट तुका इम्प्रूव करता जाल्यार ओके तांणी तितली टॅलेंटेड आसाचे आमगेले नाम. बट म्हाका कसं नस म्हळ्यार आय एम नॉट कोणाले वांगडा कम्पीट करूं वचना हांव. आय कम्पीट विथ माय सेल्फ. मिगेले हांव फूड लास्ट इयर हांव मिसेस इंडिया जाला जाल्यार ओके आय हॅव टू ट्राय समथिंग मोर म्हणून ह्या वर्स आय ट्राय टू गो टू द नेक्स्ट लेवल फॉर माय सेल्फ नॉट फॉर एनीबडी एल्स.
विंगडालो टू कम्पीट करताना यू ऑलवेज फील दॅट jealousy. But when I'm competing with myself, it's your personality development. So you won't feel that bad. And just being a doctor, it is just a degree. I mean, it is an educational degree. डिग्री मस्तच. It is just an educational degree. It's just like any other profession. So there doesn't make any sense to have arrogance or hatred or superiority. It doesn't make any sense. Yeah, true. So that is what I believe. I believe everybody is equal. It's just that you may vary in status in money, or you may vary in status in your education or background or anything. So, but ultimately, in everybody's body, the blood is red in color. So it doesn't make any sense. लवली ब्रिलियंट आन्सर दिला, भारी लायक आसा. आता हांव तुमकां एक रॅपीड फायर राउंड नेम दिता. Okay. तुमकां डॉक्टर आनी आर्टिस्ट म्हूण दिल्यार खंयचे चूज करता? So that was a difficult job. I can't choose because it is inbuilt. So I would say a doctor with artist art. Oh, great. Nice. आता मदरहूड तुमकां कसं शिकयला? I would say मदरहूड म्हळ्यार हाऊस. Okay. एक patience, second love. करेक्ट. ओके, नायस. आर्ट, डान्स, बरोवप चड आराम दिवचे खंयचे? Art. Because the painting is something where I can be more creative. ते बरोवचे Barocha is like you Poems. depending on the article, Yes. what depending on the thought. Correct. But the first preference is art because I started with art. अच्छा, व्हेरी नाईस. आता एक उद्देश, पर्पज मन तुगेल प्रकार कसं? Miguel Pakar उद्देश कसा म्हणल्यार as much as possible try to help others. It can be anyone. Even if you are giving a glass of water to someone, that is also considered help. It need not be like I have to donate some huge amount of money. Nothing like that. So whatever you have, try to share it. करेक्ट. आमी करची कामान कसले एक इम्पॅक्टफुल मिनिंगफुल इम्पॅक्ट हाडली म्हणजे जाल्यार तेंचे लायक उद्देश. करेक्ट. आता तुका ऑफकोर्स सौंदर्य म्हळ्यार कसले? Soundarya basically makka kasa म्हणल्यार inner beauty. Inner beauty is like how your soul reacts. So outer beauty म्हणल्यार kin it just fades with time and age. That fade down होता. So like by person, by heart, if you are naturally good and you like, you have empathy, you have compassion, so that will sustain forever. So that will not change because of age or skin color or anything. That will show how genuine you are for any person, and you can connect with lot of people with that particular attitude. Because outer beauty after a while you will feel the change the behavior change but once you are very inner beauty will give you more stronger foundation than what you think. Correct. And the pura jana interaction you will have the same attitude with everyone. There is no discrimination for any levels. करेक्ट. ब्रिलियंट आन्सर. आता एक समय म्हळ्यार एक हॅबिट, त्या शिवाय तुमगेलो दीस सुरू जायना. हांव मिगेल हॅबिट कसं म्हणल्यार I like to plan my day. Everything has to be planned. Like आता साणी उठान करतो. मध्ये रात्री निदच पयशे पुढे आज इंदच पयशे पुढे फुल एक लिस्ट बरोवन दवरता पाय कसं करू असं म्हणून. तसं म्हणल्यार इट मे गो ॲज पर द प्लॅन और इट मे नॉट गो, बट आय नो वेअर इज द बफर, वेअर इफ आय हॅव टू डू समथिंग आता अर्जंट कसं काम आयलं सो तेन्ना ते आय कॅन अकॉमोडेट देर तशी. अंड म्हाका म्हणल्यार ट्रिपलेट्स आनी आसता तांगेल प्लॅनिंग जावका अక్కడ मिगेल प्लॅनिंग जावका ते पुरो जाता. सो आय जस्ट प्लॅन माय डे. प्लॅनिंग इज वन थिंग and I am very systematic. I cannot ad hoc and करू जाता म्हाका. I can take up ad hoc work कसला म्हण सांगल्यार when my plan is there and I know where is the gap काय असं then म्हाका थंय वचून कसं करू जाता. If I don't plan it I cannot like केलं जेन्ना next day वचून कसं असं म्हण पळत नाही. फुल दीस म्हाका फक्त 4 घंटे कॉल आसा 5 घंटे कॉल आसा. So if there is extension or some कसं नाही जात जाल्यार I know it's okay. I don't have to rush things म्हणून. करेक्ट. गुड आन्सर. आणि ताजेर तूं एक ग्रॅटिट्यूड अशा प्रेइंग ग्रेटफुलनेस टू गॉड. आता सगळ्यांत लागीं आशिल्ले एक शीर्षिका तुमकां कितले शीर्षिका मेळ्ळेले आसा अचिवमेंट्स खंयचे तुका? I would say Mrs. India International because that is like a dream down ashile. So I never ever thought that I US avachine I will represent India on a global stage man. So that is the best ever till now. व्हेरी गुड. आनी मुखार वचचे आसा श्वेता लायक विषय. आता आमगेले संवाद पळयता आसताची बायल मनशां तांके तुमगेले टिप्स कसले आसले सांगता? So मिगेल टिप्स संदेश टिप्स जो संदेश कसं म्हण सांगल्यार बिलीव इन युअर सेल्फ. एक अनेक दोनीच कसं म्हणल्यार यू हॅव फॅमिली, यू हॅव एव्हरीबडी. वर्डिक जाता री डोंट लूज युअर सेल्फ.
you make sure that you have some me time, half an hour per day. You do what you feel like doing, not because चेडवांक पळोवका बमना पळोवका फॅमिली पळोवका म्हण पूर जनक पळयता आसतना आमकां पळयतले कोणें आसना ती. सो यू नेवर लूज युअर सेल्फ. सो यू गिव इम्पॉर्टन्स टू यू एज वेल. एटलीस्ट हाफ एन आवर पर डे तुमकां कसं जाय की तुमकां सिंगींग जावपाक जाय, वॉकिंग करपाक जाय, कसं तुमकां कसं खुश करचें तें तुमी केल्यार देन यू विल ऑल्सो फील हॅपी and you will also be like cool and calm. Otherwise कसं जात म्हळ्यार पूर जनक इम्पॉर्टन्स दिता वतना तुमकां कसं टाइम मेळना जाल्यार then that build up frustration. म्हाका मिगेल कसं आसा तें इंटरेस्ट म्हाका करूं जायना, त्या जायना ह्या जायना म्हणून then you will that slowly it starts affecting your health because walking आणि करूं जायना म्हणल्यार कडेन obesity येता. तशी विंगड विंगड it will lead to lot of other health problems start getting us. So it at least half an hour per day you do something what you love, you will also feel happy and that will reflect in your whole day. Wonderful. Way back. True. आणि एक लास्ट एक सोशल कॉज सदांची you would like to support दिता like social cause. Miguel social cause save the girl child. अच्छा. So not because I have a daughter or something like that. So Miguel to save the girl child कसं म्हणल्यार in this world I feel that girls though they are potential तांकां मस्त opportunity मेळना, तांकां learning skill आसल्यार तांकां opportunity आसना, एके तांकां खंय support आसना, तशी मस्त girl child face a lot of problems. So I would say that Miguel Mrs. India International ಅಂತೂ हेंची cause आशिल्ली Miguel save the girl child. So the save the girl child आता म्हाका समय हांव मिगेल मिसेस इंडिया इंटरनॅशनल आसतना मिगेल चेडवाल करायना तांगेले व्हिडिओ हे करायले. सो आय एम नॉट अ बर्डन, आय एम अ ब्लेसिंग म्हणून सांगून तशी. सो इट स्टार्ट्स फ्रॉम होम अँड तांके सो hopefully this is going to be the save the girl child is like very close to my heart. It's not about for boys and म्हणून तशी नाही जाल्यार I feel the girls are more vulnerable. So I would like to support them. Without discriminating. Yes, Discrimination ना जाल्यार आज जावका जनानी अनकोन घेवका. लायक विषय श्वेता तुगेला उरलो न्हू, टायम गेलेले कळनी, खुशी जाली आनी अशी केन्नाय हासत राब आनी तुगेले ब्युटी विथ ब्रेन्स म्हणले तुका एक सबटायटल बदलची इट सुट्स यू व्हेरी वेल. खुशी जाली तुका देव बरें करो आनी येत राब हांगा आमगेले विश्व कोंकणी वाहिनीचे तुका धन्यवाद आईल करते. मस्त धन्यवाद. ओके आता आमगेल वीक्षकांकय आमगेल हें टॉक आमगेल संवाद तुमकां भारी खुश आशा पुरो, खुश जावन आशा पुरो आनी थोडे तांतूल मॅटर आमकां घेवच्याक मस्तच. आमी तांणी सांगिल्लें आयकून आमगेलें जीवन एक प्रेरणादायक करया आनी ते पॅशन, उद्देश, पर्पज आनी आमगेल शक्ती ते तिनी उठ्ठून आसल्यार आमी कसले करता म्हणून एका आमगेले डॉक्टर श्वेता कामत एक लायक एक उदाहरण जावन उलयलस. सो तुमी आमगेलो बैसून आयकलेल्याक धन्यवाद. देव सगळ्यांके बर करो आनी आमगेले व्हिडिओज लायक करा, शेअर करा आनी के आमी असल व्हिडिओज घेवन येता. आता श्वेता तू कोणाक धन्यवाद कसं दिवचे असल्यार सांगीत. So how Miguel family Miguel my husband for being supportive because how wingar activities ani prakaru vattana Miguel chedavanka he will take care full time. So and we both manage maka bayre wingar activities korka jala gara support jawka. So I would say thank you to my husband and my kids for being so supportive. I thank विश्व कोंकणी म्हाका आपयला लेक. सो आपण मिगेल स्टोरी विंगडांक इन्स्पिरेशन दिता मग इन्स्पिरेशनल स्टोरी असतं तुमगेल शेअर करते म्हणून आपयला लेक. थँक्यू सो मच फॉर हेल्पिंग मी शेअर माय स्टोरी. थँक्यू, धन्यवाद.